हाय फ्रेंड्स, कशें तुम सगळीं आहाय न्ही बरी आनी हा बरो आनी आयज हांव येयला गोवा वेल्ल्या सांताच्या पुरसाक आनी तुमकां दाखयता की मागीर मेळया. बाराशे 9 वर्सां सांत मिंगेल दाव्या हातांत एक तागडी घेवन तागडेच्या एका ताटांत एक दादलो आनी दुसऱ्या ताटांत एक बायल उजव्या हातांत तो एक तोरसाद घेवन देंवचाराक तोपता आनी ताका आपल्या पांया पोंदाक मोस्तिता. देवाचे उतर. उपरांत स्वर्गान एक झूज सुरू जालें. मिगेल आपल्या दुतांक घेवन आराचेर झुजलो आनी आर हारवलो आनी तांकां स्वर्गार आनीक जागो उरलो ना. नियाळ सांत मिगेल देंवचारा आड झुजलो आनी आमकांय तेंच करूंक आपयता. शेवटाक आमची सगळ्याची न्हीद जातली म्हूण आमकां भाग्यवंत मिगेल उगडास करता. चवथी मास. भाग्यवंत कार्दियाल बोआवेंतुरा उजव्या हातांत एक लिखणी घेवन आनी दाव्या हातांत एक कोंकें. तो व्हडलो बरयणार आनी 2 विद्वान आनी शेळ्याच्या मोगान पडलेलो एक बरो गवडी. देवाचे उतर. हांव बरो गवळी. बरो गवळी आपल्या शेळयां पासत आपलो जीव दिता. नियाळ एक बरो गवळी आपल्या शेळयांक नांवान वळखता, ताका तांचो हुस्को आसता. जेजू तुज्या गवळ्याची काळजां तुज्या आनी शेळयांच्या मोगान पेटय. पांचवी मास. बाराशे 12 वर्सां भाग्यवंत क्लारान आसिजाच्या फ्रांसिस्काची उतरां आयकून आनी ताचें जिवीत पळोवन आपलें जिवीत बदललें आनी ही मोठभाशीण फ्रांसिस्कान बायलांचे संस्थेची घोडणाती जाली. देवाचे उतर. हांव प्रितुमेचेर उसो पेटोवंक आयला आनी तो पेटलोलो पळोवंक हांव आशेतां. नियाळ सांता क्लाराच्या काळजांत देवाच्या मोगाचें आकटें पेटलें आनी जेजू खातीर तिणें आपलें जिवीत भेटयलें. जेजू तुज्या मोगान आमचें काळीज पेटय. भाग्यवंत लुसियो आनी दोना बोनाक घेवन आसिजाचो फ्रांसिस्कान 3री ऑर्द घडटा आनी ह्या ऑर्दीचे नेम कायदे आनी आंगवस्त्रां तांच्या हातांत घालता आनी दुर्बळकायेचे देवाचेर पातयेवन फ्रांसिस्कान म्हूण भावात्या मोदें भितर ती सोदतात. देवाचे उतर. पूण तुमी देवान विंचून काडलोलें कूड. तुमी त्याच देवा रायाचे यादनेक. तुमी देवाची सेवेक संस्कारलेलें राष्ट्र. नियाळ फ्रांसिस्कान 3री ऑर्द लौकिकाची ऑर्द
देवाची आनी मनशाची सेवा करूंक आमकां सगल्यांक आपयल्यांत. हाय फ्रेंड्स, आता ब्लॉगाचे एंडिंग येता. तुमसोबत माझा ब्लॉग बहुत दिसा लाईक शेअर आणि सबस्क्राईब करा तुमच्या फ्रेंड्स आणि फॅमिली कडेन. मेळच्या नेक्स्ट ब्लॉगान. बाय गायज.